Despite being home to the biggest dam in Goa, the residents of Sangam, especially in areas like Bomigal in Valkini Colony No. 1, are facing a severe water crisis. For the past 2 years, villagers have been struggling to get access to clean and sufficient water, receiving supply for just 15 minutes a day, or sometimes no water at all for several days. With the Ganesh festival approaching, the villagers are urgently demanding a permanent solution. गोयच्या सरकारान म्हणलेले 16,000 लिटर जे उदक आसा गोंयकारांक फ्री दितले आणि इलेक्शन जाले इलेक्शन जातकीर ही जे 16,000 लिटर उदक जे फ्री दितो म्हणलेले ते खंय तरी दिसून येले सरकाराक की गोयचे लोक जे आसा हे उदकाचो मिसयूज करता पण हांव आतां जे जाग्यार उबो आसा हे सांग्यार वाल्किन नंबर 1 देसाया वाडो बोमिगाळ ही एरिया आसा आनी फाटल्यान लोक पळयात हे ड्रमा सकट उबे आसात हे खंय तरी उदकाची वाट पळयतात आता हे लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे तांकां कितलेशे दीस जाले उदक ना नळ आसा पण उदक ना नळाक एक 15 मिनिटां उदक येता आनी बारीक एक बालडी सुद्दां भरना अशें तांकां उदक मेळटा तशेंच हे जे लोक आसात हे न्हंयचें उदक पिता जे आजकाल तुमकां खबरच आसतलें की पावस पडलो म्हणटकीर न्हंयचें उदक जें आसा खोदूड जाता आनी तेंच उदक हे लोक पिता नाजाल्यार पावळेचें उदक धरतात ड्रमांनी आतां तेणी ड्रमूय घेतल्या कारण नळा तर उदक येना ड्रम समज व्हडले घेतले जाल्यार खंय तरी उदक भरून मेळटलें आनी तांकां यूज जातलें आतां तांकां भंय पडला की कांय दिवसांनी चवथी आसा चवथीक बी अशें हाल काडपाक पडटले काय म्हणून आतां पळोवपाक गेले जी देसाया वाड्यार जी टाकी आसा ती टाकी खंय तरी हांवें एकदां न्यूज केल्ली की खंय तरी बुरशी कंडिशनान आसा आनी तशेंच पायपलायन जी आसा कितली वर्सां जालीं चेंज केलना आनी पायपलायन बारीक आसा ते खातीर उदक चडना पूण आजुनी पर्यंत ती पायपलायन जी आसा ही सारकी उदका लागून अशें उदक एक दीस येयल्या एक दीस येयना येयले जाल्यार भरता म्हणल्यार उदक वयता मागीर कोणाक सांगले तुमी सांगले म्हणल्यार आमी हांगा सांगता ऑफिसान सांगलेले हांगा पंपार वचून सांगले ते म्हणटा पायपलायन पंपार सांगले म्हणटा पायपलायन फुटला आनी उदक चडना तुमकां आनी आमी चालू केले म्हणटकीर पायपलायनीचें उदक पावना तुमकां म्हणून सांगताले सो आनी बिल बी कशें येता आनी बिल हे पळय बिल उदक नासतना सुद्दां बिल भरपूर येता 1,000 अशें उदक आमकां एक ना 10 मिनटां येयले जाल्यार 10 मिनटां वयता आनी उदकाचे खूब आमकां त्रास आतां केन्नाच्यान जाता त्रास आतां जाली 2 वर्सां 2 वर्सां उदकच येना उदकच येयना थंय खंय पायपलायन फुटला ती कोण सारकी बी करिना आनी आमकां उदक येयना आतां तुमी उदक खंयचें पिता आमी मागीर ना जाल्यार टँकर येता आमकां आनी टँकर येयली 2 फावटी ना जाल्यार थंय व्हळाक वचून हाडटा इतले जायना करून हे पळय असले उदक आमी खाता आनी वेस्ट करता ना जाल्यार आमच्यान हाडपा जायना न्हंयच्यान आनी असलेच उदक आमी सगळें वेस्ट करता आयदन घासूं खावूं सगळ्याक वापरता पावल्याचेच ही धर्मा केदी पळया धर्मा घेतले आमी उदक नामू ही पळय ही बिल 1 रुपयो कमी जायना बिल सारकीच भरपाची सो तुमी कितें सांगपाक सोदता सरकाराक आमकां उदक जाय म्हणून सांगपाक सोदता आमकां उदक आनी आमकां रस्तो सारको जाय आमचो रस्तो आमचो सामकोच ना आतां तुमी येता आमचो रस्तो कसो आसता तो रस्तो आनी आमकां उदक सारकें जाय आनी लायटी जाय पसून गेले हांगा कोण पावना हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर Like, subscribe and get notified.